जो प्रोजेक्ट आसा पळय तो गोंयभरांच्यान धांवडून घातला तो आमकां कित्याक हांगा ताका खंयच मान्यता दिवना कोणेच ताका सपोर्ट करूना तो हांगा हाडून आमच्या हड्ड्यार घालता तो कित्याक. सो योगा सगळ्यांक आयज आमची ग्रामसभा आशिल्ली आनी हे विशय गंभीर विशय दोन विशयांचेर चर्चा जाली तो म्हणल्यार आमचो IIT प्रोजेक्ट तो कटंगळी येवपाचो आसा कटंगळी परिसरांत जाता सो ताका सगळ्या ग्रामस्थांनी आमी मेळोन ताचो ओपोज केल्लो आसा कारण तो प्रोजेक्ट हो एक इतिहासाचो न्ही तर आमच्या विकासाचो जावन आसा ताका लागून सगळ्यांनी समजुताय म्हणटा तसो सगळ्या विरोध केलो आसा आनी पंचायतीनूय आमकां सहभाग सपोर्ट केलो आसा की आमकां हो प्रोजेक्ट नाका आमी गांवकऱ्यां बरोबर आसा म्हणून. सो दुसरो म्हणल्यार 38(9)A हो स्क्रॅप करचो म्हणून हेजें आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. सगळ्यांनी पंच सदस्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आनी ही सगळी जी हें आसा तें रेजोल्युशन आसा तें कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा DCP आसूं जावं बाकीचे आमदार आसूं जावं आनी कोण आसूं तांकां सगळ्यांक फॉरवर्ड करपाचें आमी ठरयल्लें आसा. हांव मुख्य म्हणल्यार हो येदो व्हडलो प्रोजेक्टा विशयी आमचे विद्यमान CM प्रमोद सावंत हांकांय म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. रिक्वेस्ट असो म्हणना कारण तुमी एक हुशार आनी डॉक्टरकी आशिल्ले CM सगळे जाण आशिल्ले CM जावन आसा. जर निसर्गाचें जतन करतले आमचे देवी देवचारांची स्थानां आनी तो जो पर्यावरण गोरवांचें रक्षण गोरक्षकाचें जर तुमकां अभिमान आसा जाल्यार हांव CMाक खरो मना पासून रिक्वेस्ट करता तुमी ह्या वाठारांत जो पळय प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता तो प्रोजेक्ट तुमकां सुद्दां घातक करतलो तुमच्या जिवनाचेर घातक करतलो. तेन्ना हांव तुमकां एक ईश्वराचो भक्त ह्या नात्यान तुमकां सांगता तुमी ते एका चड जोर दिवं नाका आनी त्या पेक्षा जे कडेन खंय जावंक जाय जे कडेन कोणाकूच कटकट ना अशें स्थळांक तो व्हरपाचो प्रयत्न करा. सद्याची स्थिती आसा ती अशी आसा की लोकांचे भुरगे शिकता ते सुद्दां त्रासान पडिल्ले आसा. तांकां पयलीं जॉब किंवा वेवसाय तांकां मेळोवन दिवपाक जाय आनी जे निसर्गाचे जगपाचे आसा जे निसर्गाचे जगता ते निसर्ग टिकून दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आमकां साथ जाय. हेका तुमी सुद्दां सगळ्या आमदार मंत्र्यांनी विरोध करता. जर तुमी पाठिंबो दिवंक लागले जाल्यार तुमी त्या देवतांचेर कुराड घालता आनी मागीर तुमकां हें चुकपाचें न्ही. हांव सांगता हांव तुमकां हें पुराण जी भगवत सारकेलें दिव्य भगवद्गीता सारकेल्या ज्या विचारांनी हांव वागता आनी त्या विचारांचेर आसन तें ज्ञान आसा ती तुमकां सगळें दिल्लें आसा आनी तेजो जर तुमी नाश करता जाल्यार तुमचो फुडें भविश्यांत नाश आसा हें सामकें तुमी करून घेया. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.